म्हाका शक्य आहा तितल्यान And the drug is also expensive. 34,000. ताका इंजेक्शन आमकां तितलें पडटा जाणा म्हाका ना मेडिकल मॅन पॉवराचेर येवया इक्विपमेंट्स आनी कितें जाय म्हणटा आता डिजेबल पर्सन तांकां कसली फॅसिलिटी आहा आतां ते सकाळ येतात ते थिंग रावतात ताका भितर रावपाक कोण हेल्प कोण वॉचमॅन म्हणटा आपल्याची ड्युटी न्ही आमकोण हे सगळे आहा ते आमचे उलयना हांव खाली उलयता कित्याक हांव हिंगा जर येता जाल्यार सोशल वर्कर हिंगा अँबुलन्स आहा ड्रायव्हर आसता आमी आमच्या MLA पासून हांव उपकार मागता तेजे मातशे ड्रायव्हर दिवन तेजे अँबुलन्स दिता सो दीस इज अ पब्लीक सर्वीस सो हे मेळटा आनी सगळ्यांक सांग पूण इंचार्ज तूं मरे सगळ्यांक सांग की अशें परतें जावपा जायना म्हणून आमी हॉस्पिटलान आसा आमी हांगा खंय हातून ना पुलीस स्टेशनान ना दादागिरी दाखोवपाक पेशंटांक केअर घेवन ट्रीट करपाक जाय ते सगळ्यांक सिनियर सिटीजन कोणाक त्या हांगा आदाराक तांकां काय मजा येना हांगा भोंवपाक येना ते कळ्ळें न्ही ते डिस्ट्रेसान आसता म्हणून येता सो तुमचो एटिट्यूडय तसोच आसपा जाय तांचे प्रती कळ्ळें कोण केओस करता तुमी मॅनेज करा बोवाळ करता ताका शुअर हे करा पूण MTS जाल्यार हांव सांगता सेक्युरिटी जो सकयल आसता ताजी तितलीच जबाबदारी MTSाक हांव सांगताच कळ्ळें तुज्यान जमना जाल्यार म्हाका सांग हांव तुका मागीर दुसरे कडेन घालता तुमी तेच सांगता सो कोण आसा पळय न्ही सकयल ताका सांगा की अशें चलपाचें ना जो पेशंट डिस्ट्रेसान आसा ताका हेल्प करपाची इक्वली जबाबदारी आमच्या हांव मानता तुमी सेक्युरिटी पूण मनीसूय आसा जाल्यार आमी कळ्ळें न्ही तूं सगळ्यांक सांग सकयल सेक्युरिटी ना आतां तेका खबर आहा सेक्युरिटी खबर आहा बाबा म्हाका वयर हाडलो आहा बाबा हांव वयतो कितें म्हणून रिमोटाचेर एक व्हीलचॅरार रिमोट आहा तूं म्हाका सांगाय मेन प्रॉब्लम तें आहा आमकां जाय सेक्युरिटी कोणें आमकां व्हरपा जाय आमी डिजेबल आमकां एक मनीस जाय आसता तेच हांवें आतां हिंग डिस्कस केलोलें बाबा आमकां एक मनीस जावो की आमकां व्हरपा वयर व्हरपाक आमी डिजेबल म्हूण मागीर आतां सांगोनूय तेंच सेम रिजल्ट आतां वयर येता आसतना म्हाका सेम जालोलें व्हीलचॅर सांगलें व्हीलचॅर थिंग वयर आहा म्हळ्यार व्हीलचॅर मुज बरें पावना सर तुका खबर आहा न्हू सरा देखून खबर आहा सर येता तेन्ना हांव येतलो सरा सांगलें व्हीलचॅरार सांगलें म्हूण आनी व्हीलचॅर हाडला दवरला डॉक्टर येयल्या चोयल्या सेक्युरिटी सांगला गेला व्हीलचॅर वयर हांव रावता सकयल वयर चलोन येवन बोवाड केलें तशें थिंग दोग जाय येयले तेदो व्हीलचॅराचेर घेवन येयले आनी हांव थिंग सांगलां डिस्कशन केलां ते रोग जावन चोय हांव हिंग वयर आहा सगळे गेले म्हणटकीर हांव हिंगा रावपाचें सध्या आमी वेलसांव विलेज पंचायत हांगा आमच्या PHC हांगासर आसा आनीक हांव चडान चड देव बरें करूं म्हणटा आमचे बट सराक तशेंच आमचे डॉक्टर आसा हांगा आनी सरपंच बी आसा आनी लोकल आमचे कडेन आमचे भाव हांगासर येयल्ले आसा आनी मुद्दम आमी गोवोरमेंटा कडेन आमी जी फेसिलिटी जी आसा जी PHC कांसावली जायते आमकां शॉर्टफॉल आसा आसलें पूण आमी डिस्कशन करून आमी जाता ते भाशेन आमचे जे रिक्वायरमेंट कितें आसा ते आमी आतां सरा लागीं आमी रिक्वेस्ट केला आमचे डिमांड जे कितें आसले आमचे PHCचे डॉक्टरूय आसा तेणें जे रिक्वायरमेंट कितें आसा तें सगळें आमी एक्सप्लेन केलें आसा आनी विदीन 2 months आमकां जी कितें फॅसिलिटी आसा ती आमकां सरान ऑलरेडी एश्युरन्स दिली आसा की आमी जाता ते भाशेन आमी जी फॅसिलिटी जी कमी आसा ती आमी दितले तशेंच आमचे शॉर्टफॉल आसा आमचे जे MTS बाकीचे जे शॉर्टफॉल आसा तेवूय फिलअप करून आमकां आमच्या हे कोर्टांनी कॉन्फरन्सीन जे आमची PHC आसा तांकां आमचे जे रिक्वायरमेंट आसा ते आमकां सगळे पावयतले हांव खरेंच काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा गोवोरमेंटाक कित्याक हेल्थ मिनिस्टर तशेंच CMाकूय तशें कित्याक आमकां जी फॅसिलिटी आसा ती आमच्या कांसावली लोकांक आमकां मेळपाक जाय कित्याक लोकांची जायती कंप्लेनां केन्ना केन्ना येतात ती आमकां कंप्लेनां येवपाक नाका ताका लागून आयज आमी मिटींग घेतल्या बरी मिटींग जाल्ली आसा आनी आमचें डिस्कशनूय बरें जाल्लें आसा आनी आमकां जी फॅसिलिटी आसा ती जरूर आमकां 2 म्हयन्या भितर जे आमचें जें हॉस्पिटल आसा तें बरे भाशेन चलतलें इतली म्हाका हितून गॅरंटी आसा कित्याक आयज आमचें डिस्कशन जालां तशें हांव MLA घेवन हांव CMा बोगले गेल्लो तेचो म्हगे व्हिडियो आहा आनी हांवें 4-5 प्रश्न घेवन गेल्लो म्हजे कॉन्स्टिट्युएन्सी म्हजे वेलसांवचे आनी पयलो हेल्थ सेंटराचो कांसावले हेल्थ सेंटराचो त्या कांसावले हेल्थ सेंटरार लोक जायते सांगतालो डॉक्टर्स बरे आहाय नर्सीस बरे आहाय सगळो स्टाफ बी बरो आहा पूण कितें आहा तांकां शॉर्टेज ऑफ स्टाफ आहा शॉर्टेज ऑफ डॉक्टर्स आहाय सो हें घेवन हांव CMा बोगले बसलो आनी CMा सांगलें
कित्याक म्हाका हिंगा इन्फॉर्मेशन मेळटालें केन्ना कोण येयना कोण खबर घेयना अशें म्हाका एक इन्फॉर्मेशन मेळटालें. सो सीएमान ताबडतोब आज सॅटर्डे हिंगा इन्स्पेक्शना तांकां सांगलें वचून इन्स्पेक्शन करया. हांव काळजांतान देबोरकर म्हणटा सीएमाचे की तेणें हे आज सॅटर्डे हे इन्स्पेक्शन दवरलें आनी हेल्थ सेंटराक आनी तेजे भाशेन हांव आमच्या MLAकूय देबोरकर म्हणटा कित्याक तेणें हो प्रॉब्लेम मुखार वयलो आनी आज आमकां दिश्टी पडटा की कितली शॉर्टेज आसली कितले डॉक्टरांनी तांकां एक्सप्लेन करून सांगिल्लें त्या कडेन आपण वायट दिनाय बट तेणें दाखयलां डॉक्टर शॉर्टेज नर्सीज शॉर्टेज आनी मेडिसीन थोडी शॉर्टेज हें आमकां आज कोण येयलें. हांव काळजांतान देबोरकर म्हणटा आनी मिडिया पिपलाक तुमी आज तो व्हायरल केलो की आमी मेळ्ळे सीएमान हे ताबडतोब हें केलें. ही तर आमकां आज तर फॅसिलिटी ना. हिंगा कोण येताय हे हेल्थ सेंटराक कोण येता पूण निडी पर्सन कोण गरज आहा तो येता पयसो आहा तो प्रायवेट हॉस्पिटलां वयता. त्या पासत न्हू आज एज अ सोशल वर्कर जे हांवें कितें मुखार हाडलें तेजो म्हाका बेनिफीट दिश्टी पडलो. सो हांव हेल्थ मिनिस्टराकूय काळजांतान देबोरकर म्हणटा कित्याक तोय जायते फॅसिलिटीज डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांत हिंगा थिंगा करपाक तयारी करता. सो हिंगाय आमच्या हेल्थ सेंटराचे कांसावलींग लोकांक बेनिफीट मेळ्ळ्या पूण म्हणून हांव मागता आनी तुमकां मिडियाकूय काळजांतान देबोरकर. तें कोणें डिनाय करपा जायना. म्हाका म्हगेलें जाल्यार फर्स्ट टायम हांवें असली मिटींग चाललो अटेंड केल्या. आमगेलें सदां रिक्वेस्ट आसतालो आमगेले MLA कडेन. आतां मोर दॅन 2 years जाले आमगेले इश्यू जाय ते सॉर्ट आउट करून. डॉक्टरूय जाल्यार आमगेलो आहा तो चीफ आहा तो रेपिटेटिवली तो वचोन तो आपल्याले सायडीन कितें पर्सीव करून आतां तें कोता. आनी फर्स्ट टायम म्हाका दिसता आमगे HO आहा तोय बरो हे मिन्स एफिशियंट आसा. आमगेल्या सायडीन आमगेलो कितें जाता तें आमी कोता आनी होपफुली 2 months भितर आमी मेळटले परते आनी कमिटमेंट कितें दिला तो ऑनर करता म्हणून. कितें इशू रेज केल्ले इश्यू ते आतां हांवें ते MLAन सांगिल्लें तशें करून पयलें डॉक्टराक सगलें तुगे कितें इन्फॉर्मेशन बीन रिक्वायरमेंट आहा तें कर म्हणून. एक स्टाफ हें आहा तेंगेलो मागीर मशिनरी जाय ती आहा म्हणल्यार हें ना पण ते ऑपरेट करपा टेक्निशियन आसनाय आनी तुगेले टॉयलेट फेसिलिटी जी पड्या थंय ताकाय चेंजींग करपा जाय मिन्स आनी एका डिफरंट चेंज पॉझिटिव्ह नोट पॉझिटिव्ह मिन्स आतां पॉझिटिव्ह होप घेवन रावपाचें कितें जाता तें चोवपाचें. विदीन 2 months होपफुली फिडबॅक दिवपाक मेळटलें आमकां.